म्हाका एक सांगात नांवां लागून कॉन्ट्रोवर्सी कित्याक आसा? हांव तुमकां अशी कितली अशीच नांवां दाखयता जी हाच्या रिव्हराक आनी तांकां संबंदच ना. आमी गंगोत्री म्हणटा एक पवित्र स्थान, उगम स्थान गंगेचें म्हणजे उदकाचें. उदक हें पवित्र आसा. ह्या पवित्र उदकाकच जर आमकां जर कॉन्ट्रोवर्सी करपाक लागले जर जायत ताचे सारकें दुर्दैव ना. द्वारका हे आमच्या मायथॉलॉजीन भितर ही पवित्र नांवां आसा. गंगोत्री म्हणजे हिमालयांतल्यान जे उगम स्थान आसा ताकाच जर तुमी आक्षेप घेवपाक लागले जाल्यार आनी कितें म्हणटले? आमी जायतीं नांवां आनी वेगळी वेगळी तुमी नांवां फेरीचेर पळयात दाखयता. कोणी केन्ना आक्षेप घातलो आसा? आमचें सरकार आसा ते कितले तेंप आसा ती नांवां काडल्या बदलल्या अशें कितें जाल्लें आसा? पण नांवाचेर वगीच विचार करचो ना. आनी ही नांवां दिवपा खातीर एखादें कितें जालें जर जायत जाल्यार ही प्रॉपर्टी आमची न्ही. दीस प्रॉपर्टी इज बीन ओन्ड बाय विजय मरायन. वी आर जस्ट हायरिंग. आतां म्हज्या टॅक्सीचेर जर हांवें नांव त्या टॅक्सीवाल्यान नांव घालें, पॅसेंजर असो तो विचारतलो की तें नांव तुवें कित्याक घालें म्हणून. सो दिस इज अनफेअर. आनी आमची पसून असं जर जायत हांव प्राऊडली सांगता नांवां दवरपाचो हांवें सांगला. म्हजो रिक्वेस्ट आशिल्लो गंगोत्री आनी द्वारका ही म्हजी हांवें नांवां दिल्ली. सो काँग्रेसान हे प्रश्न उपस्थित केला. काँग्रेसीन तर विरोधी पक्ष आसतले. बरें कितें जाता तेन्ना लोकांक जर लोक आकर्शीत जातात आनी लोकांक दिसता की बरें काम सरकारान केलां जाल्यार ते खंयच्याय विरोधी पक्षाचें कामच आसता की ते कशें सकयल दाखोवप. आनी कांय तातूंत भितर फॉल्ट मेळना जाल्यार नांवान भितर कितें तें नांव ताचेर करपाचें. सर हांगा ट्रेनिंग घेतले हांचे लोकांनी की आमचे गोंयचेच हे करतले फेरीचो येतले ना. आमी पळयताले की गोंयचे जर कोणी कॅप्टन जावपाक वता कारण हाका एक हाय स्किल्ड कारण आमी जेन्ना ह्या हाचेर लोकांच्या सुरक्षितेचो विशय आसा आनी ताचेर आमकां मिनिमम 100 आवर्स ज्याने ट्रेन केल्ले आसा. जे कॅप्टन पयलीं दुसऱ्या फेरीचेर आसात कन्व्हेन्शनल फेरीचेर ते 100 वरां तरी ताका हें जाय. त्या शिवाय तांकां लायसनूच मेळना हाचेर येवपा खातीर. सो जेन्ना हे अशें आमकां तयार जातले वी वील ट्राय आनी ह्यो कन्स्ट्रक्ट केला त्या पासून गोंयान केल्ले आसा. मेक इन गोवा जाल्ले आसा. आनीक हे कन्स्ट्रक्ट करपाक 90% जे स्टाफ आसात ते आमच्या गोंयच्या शिप बिल्डिंगांतल्यान तयार जाल्ले इंजिनियर आसात.